तुम जाणाय हांवें एक नोटीस केला, तुम नोटीस केला जाल्यार म्हाका खबर ना. आतां एक मनीस मेल म्हणटा आतां तो मेल म्हणटरी ते मनशा वॅल्यू कळटा. आवय तो कितू बरो आसलेलो, तो कितू मोगाळ आसलेलो. आनी तोच मनीस जेन्ना तो जीत आसलेलो ते कोण 10 दोळ्यान पासून चोयनासलेलो ना म्हणटा एक 10 दोळ्यान एक बरें एप्रिशिएशनाचें उतर पासून दिनासलेलो. बाबा तूं काय बरो मनीस, संवसारांत आसा ताका थोडी तरी खुशालकाय मेळटा आसला पण कसो मनीस तो. मत तरी लोकांक सांगून केसो फायदो, तो केसो मनीस आसलो तो. ताका पयलीं कळ्ळो जाल्यार आयज तो बरे भाशेन मोडटा आसलेलो. आनी ह्या संवसारांत जे लोक आहाय ते कितले मोगाळ आसूं, ते कितले बरे आसूं, केन्ना लोक म्हणपा ना तो बरो आनी मोगाळ म्हणून. तो मोत्त काय म्हणचे ते हांव तो कितलो बरो आसलेलो, तो कितू पावतालो, एक उतरां केन्ना ना म्हणलो, सदां वय म्हणटालो. आतां म्हाका एक सोज म्हणा, संवसारांत पाडे आहाय ते लोक उरलो आहाय, बरे आहाय ते मेले. थोडे बाबडे चिंतोनूय बरो जावपा सोदनाय, एक कसली बरी कोन्नी केली आनी तो टाकाचको मेल म्हणटा. थोडे देवां पिशा काडटाय, इगोजे वयताय, मीस कोत्ताय, कुमन्यांव आनी दिताय आनी घराको येताय, शेजऱ्यांको झगडटाय, घोवाको झगडटाय, बायलेको झगडटाय, भुरग्यांको झगडटाय, गाळयो मारताय. केल्लो फायदो? देवां पिशांक काळो, घराको येताय आनी लोकां पिशा काटाय. इतली बोर जायन, इतली मिसा वोसोन, दुसऱ्यांक ज्ञान दीन, मिस आयकाय, मिसा वसाय, पूण घराको येताय आनी तुमी सारकी व्हडली कास्तां देंवचार. आवय ती मिसा इगोजी जेन्ना ती आसताय तेन्ना एस्कून रोजार कोत्ताय की देव फकत तेंगेलेच मागणें आयकता आनी कोणागे मागणें आयकना. फादरां पासून त्यो दोळ्यान चोयना ते भाशेन ती बिहेव कोताय. आनी मागीर घराको येयली म्हणटरी जेन्ना ती भायर सोताय न्हू घराको वचपाकू, सामकी सोण काळी करून आख्खे 7 राती काळोख तेंचे तोंडार आसता. घराको पावल म्हणटरी मागीर शेजऱ्यांगे उलोवप, कोणागे आनी कोणागे उलोवप, केरे केरे वेरे वेरे रात दीसभर झगडप चालू आसता. दुसरे दिसा पोतू सकाळीं उठ्ठाय, पोतून सारकी 7 बोगदा जाताय आनी वयताय मिसा. कितू जाण म्हाका अग्री जाताय ती सांगाय. केदी व्हडली लायन आसो, कितलो लोक आसो, हांव कुमन्यांव घेवपा फादरा कोडे नाजाल्यार सिस्टरी कोडे, हे मनशा कडेन हांव केशें कुमन्यांव घेयना. तुमकां वायट दिसो ना दिसनाका, तुमी कितू बरी मनशां ती म्हाका खबर ना. पाद्री देवान विचून काडलोले, सिस्टऱ्यो देवान विचून काडलोले, तांकांच रायट आसोता पवित्र कुमन्यांव हाती दवरपा आनी लोकांक दिवपा. ना हे लोकांक जे ऑर्डिनरी लोक जे घराको वचोन आपल्यागे लायफस्टायल कोताय ते भाशेन. देवा एक रिस्पेक्ट आसोता, तो रिस्पेक्ट दिवपा आमी नोकोय. ती मनशां कसली ती आमकां कुमन्यांव दिताय. हांव जाल्यार अग्री जायना. हांव म्हणटा आमगे फादर आसताय ते, तुमी बरे करून एक मनशाची कित्याक तुमी हिस्ट्री काडनासतना तांकां कुमन्यांव दिवपा दिताय. ते मनीस केसले ते तेंगे घराको वोसोन तेंगे शेजऱ्या वोसोन पयलीं खबर काडाय ते मनीस केसो ते, मागीर तांकां एक चान्स दियाय कुमन्यांव दिवपा. कोण मनशा तो बाबा येयलो फादर आपल्या कुमन्यांव दिवपा जायो, एक केसो ट्रेनींग दिली जालें. मातशें हेजेर थोडोसो आमगे पाद्री विगारांनी वो आमगेले जे कम्युनिटी आहाय क्रिस्तांवांची कम्युनिटी तेणी मातशें तेजेर मातशें लक्ष घालचो. इतलें सांगूं येयल्लें.